भयणीनो, पाद्री बॉलमॅक्साच्या मरणान एके वाटेन आमी सगळीं खूबच दुखवल्या, जाल्यार दुसरे वाटेन आमच्या अपुरबायेच्या पाद्री भावान आपल्या जिविता आनी बुनियादपणा वरवीं आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना दिल्ल्या फळाबरीत योगदाना पासत आमची काळजां वावाडताची नदर घेवन आज देवान दिनू आसता. ताच्या जिविता आनी तरेकवार बुनियादपणा विशीं समाज संपर्क साधनांच्या माध्यमांतल्यान आमी जायतीं आयकलां, वाचलां, पळयलां आनी अनुभवलां. ताणें शिकडायलोलें बरेपण आनी ताणें आमकां दवरलेल्यो गोड गोड यादी माप मेजप नाशिल्ल्यो. ह्याच पासत आमचे आर्सेविस्ट भोवश्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्डियाल फेर्रान जे कुडीत सुवेच्या म्हत्वाच्या वावरा पासत रोमा शारांत आसात, ताच्या नांवान आनी ताचे बरोबर तशेंच तुमकां सगल्यांक म्हज्या काळजांत बाळगून हांव देवाक ह्या आमच्या पाद्री भावा पासत खोतखोतीत आर्गां दितां. दुबाविरीत आमच्या भावाचें मरण मानून घेवंक खूब कठीण आनी किरीत खाशेलपणान आनी सबार गुणांनी भरलोलो ताचो जागो भरून हाडूंक भोव मुश्कील. मनशाच्या हातान घातिल्ल्या प्रितमेच्या वैकुटाची गिरेस्ताय ओळखून ताणें तिची राखण करूंक जीव करचो. स्वर्ग आनी प्रितूम रचलोलो देव आमचो मोगाळ बाप ताका स्वर्गीच्या वैकुटान किरीत जागो दितलो ही आमची बरो आशाची खात्री. पाद्री बॉलमॅक्साचो वावर न्हूच आमच्या दोन प्रांतांत पूण ताचे भायरूय जालो. When I was given the responsibility as a chairman of the Western Region Commission for Ecology, I made an earnest request to him to be the secretary of the said commission. With his creative and innovative initiatives, he has contributed significantly to the Western region, that is Maharashtra, Gujarat and Goa. आजपासून ओस्तोमचेच्या वाठारांतल्या कांय दिसपांनी ताच्या मरणा विशीं खूब परगटायल्या आनी गिरीत बसवून आमकां आनी ताच्या कुटुंबाक पाठयल्या. ओस्तोमकेच्या पर्यावरणाच्या खात्यांत ताणें दिल्लें उर्बेभरीत आनी फळाभरीत सहभागितायेन हांव उपकारी काळजान मानून घेतां आनी देवाची स्तुती गायतां. GMC हॉस्पिटलांत ताचे आवयन म्हाका अशें म्हणलें, हांवें ताका देवाक दिल्लो, आतां देवाच्या हातांत घालतां, देवाची खोशी सांगता. आमचे आर्सेविस्ट भोवश्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्डियाल फेर्रान हाच्या नांवान फिलिपिना ताची आवय शालिनी आनी मारियानो, ब्रेझील आनी साबिना, पेरीन आनी टोनी, लॉयड आनी भानुशा ह्या ताच्या भाव भयणांक आनी ह्या सगळ्या कुटुंबाच्या वांगड्यांक घुसवणेचो दिरादार आनी मागण्यांचो सांगात भासायता. आनी तशेंच ताच्या सोंपलोल्या बापाय कायतान नाजाऱ्यो हाचोय मनान आनी मोगान उगडास.